पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता। केंद्र सरकाराच्या आर्थीक पालवान मुरगांव बंदर ते बायना 4 पदरी मार्गाक जोडिल्ल्या नव्या हुबत्या पुलाचे उक्तावण केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांचे हस्तुकीं आज सांजवेळा जातलें। गडकरी 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पांचो बुन्याद घालतले। केंद्रीय मंत्रालयान ह्या 4 प्रकल्पांक हालींच मंजुरी दिल्या। राज्यांत जोडणी सुदारप आनी मुळावी बांदावळ वाडप हो प्रकल्पांचो हेत आसा। ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, डॉ. प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले। नव्या वर्साच्या पयल्या अधिवेशनाचे कामकाज निश्चित करपा खातीर विधानसभा कामकाज सल्लागार समितीची 23 जानेराक सकाळीं 11:30 वरांचेर विधानसभा संकुलान बसका जातली। 2 दिसांच्या अधिवेशनाचे कामकाज बसकेन चर्चा करून थारायतले। विधानसभा सचिव नम्रता उल्मन हांणी ही म्हायती दिली। 6 आनी 7 फेब्रेर अशे 2 दीस विधानसभा अधिवेशन जातले। हे वर्साचे पयलेच अधिवेशन आशिल्ल्यान राज्यपालांच्या अभिभाशणान ताची सुरवात जातली। ब्रेस्तारा 6 फेब्रेराक राज्यपालांचे अभिभाशण जातले। हेर कसलेंच कामकाज जावचें ना। दुसरो दीस खाजगी कामाचो दीस आसतलो। आमदारांचे खाजगी थाराव चर्चे खातीर घेतले। शून्य प्रहर, लक्षवेधी सुचोवण्यो तशेंच खाजगी थाराव हांचे विशीं हे बसकेन चर्चा जातली। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे सयत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, आमदार विजय सरदेसाय, विरोधी फुडारी युरी आलेमाव, आमदार वेंझी वेगास हे कामकाज सल्लागार समितीचे वांगडी आसात। 2 दिसांचे अधिवेशन घेवपाच्या निर्णयाचेर काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी आप हांणी टिका केल्ली। अभिभाशणाक लागून फक्त एका दिसाचे अधिवेशन जातले, देखून प्रश्न उपरासपाची संद मेळची ना अशें मत विरोधी पक्षांनी मांडलां। गोंयांत येवपी पर्यटकांक सवाय मोलान रावपाक विला दितात अशें म्हणून सांगून विला बुकींग ऑपरेटर भासोवन तोपी घालपी 4 जाणांक गोंय पुलिसेन अटक केल्या। ऑनलायन बुकिंगाच्या माध्यमांतल्यान विलांचे फोटे घालून थंय रावपाक एडवान्स पयशे घेवन पर्यटकांक हे 4 जाण लुट्टाले। मात उपरांत गोंयांत येतकच असलो विला गोंयांत ना वा फोन केल्यार संबंदीत एजंटाचो फोनूच लागनाशिल्ल्यान साबार पर्यटकांनी आपली फसवणूक जाल्ल्याची कागाळ गोंय पुलिसे कडेन केल्ली। 2022 सावन सुरू आशिल्ल्या ह्या स्कॅमा वरवीं 500 जाणां परस चड जाणांक तोपी घाल्ल्याची म्हायती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्या। तशेंच ह्या स्कॅमान घुसपल्ल्या हैदराबादचे 3 जाण आनी ग्वालियरच्या 1 जाणाक अटक केला। हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात। पर्यटकांनी अशा ऑनलायन फ्रॉड पासून सावध रावचे अशें आवाहन ह्या वेळार गोंय पुलिसेन केलां। गोंय राज्य शार उदरगत प्राधिकरणाच्या आर्थीक पालवान वास्को शारान उबारिल्ल्या नुस्त्या मार्केट प्रकल्पाची पळोवणी थळाव आमदार दाजी साळकार हांणी केली। हो मार्केट प्रकल्प बांदून तयार जाल्ल्यान फुडल्या कांय दिसां भितर तो सुरू करपाचें सरकारान थारायला। ह्या वेळार उलयतना साळकार हांणी म्हळां ह्या मार्केटा भितर 250 जाणांनी बसपाची वेवस्था, दुसऱ्या माळयेर फळां विकतल्यांक सुवात आनी ताचे वयर बऱ्यापैकी सभागृह केल्ले आसा। देशाच्या हेर वाठारा प्रमाण गोंय राज्यांतूय 26 जानेर 2025 ह्या दिसा प्रजासत्ताक दीस मनयतले। राज्य पावंड्यावयलो प्रजासत्ताक दीस सुवाळो सकाळीं 8:30 वरांचेर ताळगांवां पठारावयल्या गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर हेलिपॅड वाठारांत जातलो। राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय सुवाळ्यान राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन मानवंदना दितले आनी उपरांत गोंयच्या जनतेक उद्देशून भाशण करतले। 26 जानेर 2025 ह्या दिसा दनपारां 11 वरांचेर 70ंतल्या नानूस किल्ल्याचेर आयोजीत कार्यावळीत राणी बंडाच्या उगडासाक आर्गां ओंपतले। पर्येच्यो आमदार डॉ. देविया राणे ह्यो राणी बंडाच्या स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओंपतल्यो तशेंच हेर मानेस्त स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले। गोंयच्या कलाकारांनी तयार केल्ल्यो वस्तू विकपाक तशेंच तांच्या कारागिरीक उर्बा दिवपाक गोंय हस्तकला महामंडळान साबार म्हत्वाची पावलां उबारल्यात। बेगीनूच पणजे कदंबा बस स्टँडाचेर खासा हस्तकला महामंडळ कलाकारांक तांच्यो वस्तू विकपाक उक्ते करतले। ह्या दालनांत वस्तू दवरपाक तांचे कडल्यान कसलेच शुल्क घेवचे ना अशी माहिती गोंय हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी दिली। तांणी काल पणजे सुरू आशिल्ल्या लोकोत्सवान हस्तकलेच्यो वस्तू विकपी गोंयच्या कलाकारांच्या दालनाची पळोवणी केली। तशेंच वस्तू कसो चल्ला ताची विचारपूस केली। आनी इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजेच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आज सांजवेळा 7:20।